आज आमी पळयता की साहित्यीक चळवळीत काम करपी लोकांक पुरस्कार मेळटा. म्हाका चिंता आसा फुडल्या 10 वर्सांनी पुरस्कार दिवपाक नांवां मेळटलीं काय कितें, ही चिंता म्हाका आसा. कोंकणी अकादमी, मराठी अकादमी, IMB, गोंयचो सांस्कृतीक पुरस्कार, हे पुरस्कार आनी ते पुरस्कार, म्हणजे फुडल्या 10 वर्सांनी ह्या पुरस्कार सुद्दां दिवपाक नांव मेळची ना, ही चिंता मुख्यमंत्री म्हणून म्हाका आतां लागल्या. आनी ताकाच लागून म्हणजे तुमी जो चिंतेचो विशय चिंतनाचो जावचो म्हटलो ही अत्यंत खरी गजाल आसा. आनी ताका लागून सातत्यात मुख्यमंत्री म्हणून आनी एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून हांव फाटलीं 2.5 वर्सां वेगवेगळ्यो गजाली, नवीन नवीन गजाली म्हज्या क्षेत्रांत करीत आयिल्लो आसा. तुमी जर 2.5 वर्सांचो म्हाजो मुख्यमंत्री पदाचो आनी एड्युकेशन मिनिस्टराचो कार्यकाळ जर पळयशात जाल्यार हांव मुद्दामून कांयच गजाली तुमच्या समोर दवरतां. पयले फावटी आमी मास्टर इन आर्किटेक्चर 2 नवीन कोर्स सुरू केले. पयलेच फावटी आमी मास्टर इन आर्ट्स हे 2 नवीन कोर्स सुरू केले आर्ट कॉलेजीन. पयलेच फावटी आमी डिग्री इन थिएटर्स ही नवीन कॉलेज सुरवात केली आमी कला अकादमीच्या सहकार्यान. आमी पयलेच फावटी म्हाका दिसता ताका लागून प्रायवेट युनिवर्सिटी बील पास करून डिझायन कॉलेज, डिझायन कॉलेज सारकिली नवीन कॉलेज, स्किल्ड कॉलेज ह्योय कॉलेजी सुरवात केल्यो. त्याच बरोबर वेगवेगळ्यो कॉलेजीस गोंयांत हाडपाचोय प्रयत्न जो आसा हो नितांत आमी केलो. हालींच म्हणजे काल छत्रपती शिवाजी महाराज चेअर ही आमी एस्टाब्लीश केली. आनी इतकेच न्ही तर गोंयचो इतिहास इ.स. 1 पासून 1961 पर्यंत गोंयचो इतिहास बरोवपाक नामनेचे 3 इतिहासकारांक आमी बरोवन तो जाता तितके बेगीन ताचे 3 म्हणजे इ.स. पासून आतां पर्यंत म्हटलां हांवें हेंय काम आमी केलें. आनी इतक्याचेरूच थारूंक ना, गोवा ट्रेड 60 हाज्या सकयल फुडल्या 10 डिसेंबर पर्यंत गोंयांत एकाच वेळार 60 जाग्याचेर गोंयचो इतिहास, गोंयचो फुडार आनी गोंयच्या 60 वर्सांत जाल्ली उदरगत नामणेचे 60 जाण 30 कॉलेजी आनी 30 हायर सेकेंडरीन एट अ टायम ह्या विशयाचेर उलयतले, जेणे करून गोंयच्या तरणाट्यांच्या मदीं खंय तरी जागृकता निर्माण जावची, हें गोंय भांगराळें गोंय जावचें म्हणून आमचो प्रयत्न आसा.